आमी आज सद्या म्हापशा फाल्यां लोकसभा वेंचणुकेची फाल्यांचो दीस. सगळे लोक फाल्यांच्या दिसाची वाट पळयत आहात. आतां सगळे EVM मशिनां बी आसा ती म्हापशेच्या पेड्यान जो स्टेडियम आसा थंय आसात आनी जे गव्हर्मेंट ऑफिसर आहा तांकां वांटपाचें काम चालू आसा. मेळटा त्या म्हायती प्रमाणे आज 5:30 म्हटल्यार सगळी EVM machines बीन पुलिसाच्या सेक्युरिटीच्या अंडर हांगा सगळ्या बुथांचेर पावतली. तुमी पळोवंक शकतात अशा रितीन सगळ्या हितून बूथ आहा ते हे केल्ले आसा, डेकोरेट केल्ले आसा. आनी फाल्यां 7 सकाळीं मतदान करपाची हे चालू जातली 7 ते 5 पर्यंत. आनी म्हणजे भितून तुमी हांगा पळोवंक शकतात, हांगा जे कोण आतां हांगा येतात यूथ बीन तांकां हांगा फोटो बी मारपाक जाय जाल्यार हांगा फ्रेम बी दवरिल्ली आसा. हांगा वत खूब आहा, वता खातीर खूब जाणांक त्रास जाता येवपा खातीर बीन. पूण गव्हर्मेंटान इलेक्शन कमिशनार एक बरी एक काडिल्ली आसा स्कीम. तांकां हांगा येतात तांकां एक एक लिंबू पाणी दितले जेणे करून तांकां हांगा कितें त्रास जावचो ना येवपाक वता खातीर. जशी आमकां फुडली कितें इन्फॉर्मेशन मेळटा आमी सोमतेच तुमच्या कडेन पावयतले. स्टुडंटा खातीर Saurav Shirodkar. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.